गोविंद बाब, तुम्ही आम्ही आता जो गार्बेजचो इश्यू आता पंचायतींतलो डिस्कशन जालो, प्लस आमी सायटार पण गेले, सायटाचो आमी थिंगाय व्हिडिओ काडलो. सामकें हळशीक जालां त्या जाग्यार. आनी हिंकाय सेम कन्सर्न आहा, जे डिजीजीस जातले, जे इश्यू जातले, आनी डिसिप्लीन ना म्हणटा, आनी खंय ना खंय पंचायत खंय ना खंय फेल जाला अशें दिसून येता. कितें सांगपाक तुमी? नाही, मग कशें आसा, हे पंचायत फेल जाला हें सत्य आसा. कळ्ळें न्ही? सत्य कित्या खातीर आसा, की आमी आयज सद्दां उलयता हांगासर चिंबलात न्ही, बाकीच्या अनेक गांवांनी कितें जाल्लें आसा, आमची कॅरींग कॅपेसिटी जी आसा, कॅरींग कॅपेसिटी आसा तेचो विचार न करता, कळ्ळें न्ही, आनी ताका ही ती सगळीं बाबा वोट बँक आनी हें तें सगळीं कारणां हेका जबाबदार आसा. कळ्ळें न्ही? प्रत्येकाक दिसता, कोण आमदार आसा ताका दिसता, मागीर कोण पंच आहा ताका दिसता बाबा आपणे जर कोण नवीन येता तांकां जर हेल्प जर केलें जर जायत, ही म्हाजी हें जातलें फिक्स डिपॉझीट कशें आमी जशें हितून दवरतात तशें. सो हो जो सगळो प्रॉब्लेम जो क्रिएट जो जाल्लो आसा पळय काय न्हू, हे एक हेच्या फाटल्यान राजकारण आसा. कळ्ळें? आतां तुमी जाणा न्ही, तो जो एमआरएफ जो प्लांट जो आसा पळय, आमी सांगता, आमी चिमलकार जे आसले, आमी गोंयकार कळ्ळें न्ही, केन्नाच आमी अशें हें करिनाशिल्ले. केन्ना आमचे कडेन पद्दत नासली, बाबा पिशवेन घातलें, हें केलें आनी व्हरोन तें हितून उडयलें खंय, व्हाळान उडयलें. आमकां तो सिवीक सेन्स आसलो. पण आयज जालां कशें सांग पळया, जालां अशें, की ह्या कोणा मदीं तुका हें ना, सिवीक सेन्स ना. तें अशें. आमी आतां इतकें सोंसता तें. हांव सदां उलयतां. सदां कितें उलयतां हांव, बाबा हे जे सगळें जे पळय तें हें आसा, ऑलरेडी तेजी कॅरींग कॅपेसिटी सोंपलेली आसा. थंय एक म्हणजे थंय संडास सारके ना, कळ्ळें न्ही, उदकाचो हें ना तेंकां. हें सादो हें न्हू, इन दीस गिवन स्पेस आमी कितके लोक बसोवपाक शकता हांगासर? 100 बसोवपाक शकता. अरे थंय जर तुमी 300 लोक जर हाडून जर घातले तर, तेंचो गुमूत तयार जावचो ना? आं? तेंचे बाथरूम जे कितें हें आसा, तेंचो कचरो तयार जावचे ना? कळ्ळें? दॅट हॅज टू बी अंडरस्टूड न्हू. दॅट हॅज टू बी अंडरस्टूड. आनी हेचे आतां आमी म्हाका सांग, हे परिणाम आमी कित्याक भोगपाचे? आं? आमची जर जो हें आसा पळय काय न्हू, तें कलेक्शन करता. सुको, ओलो गांवान भोंवून आतां पंचायत हें करता. पूण थंय हांवें पळयलां न्ही, म्हाका विचार तूं. राती कडेन जे पळय ते हें आसा न्हू, त्यो अश्यो पिशव्यो घेवन हाडून अश्यो उडयता, कळ्ळें न्ही. आनी दुसरें गजाल, सकाळचें आतां हेका सुद्दां येतना, पणजे सुद्दां वयतना, प्रत्येकाच्या हातीन एक हें आसता, प्लास्टीक आसता. हं. प्लास्टीक बॅग आसा. म्हणजे हो जो सगळो कचरो आनी तें ओलें सुकें सगळें मिक्स केल्लें आसता. येता, ती अशी उडयता, गेली. लोक म्हणजे म्हाका एक सांग, हेचेर आतां तो आतां म्हणटालो की न्ही, सुको ओलो, सुको कचरो, कळ्ळें न्ही, हें सगळें आसा. ते बास्केटांत दवरून पळयलीं, कळ्ळें न्हू. सीसीटीव्ही कॅमेरा लायले, कॅमेरा आसा ते फोडून उडयले. आतां ती जागा आसा ती आमची, कळ्ळें न्ही. आमचे कडेन आसा जागा थंय, सगळी हें आसा तें जें कितें आतां हें जालां तें. कळ्ळें? आमी थंय कितें सगळें प्लांटेशन करताले, हें करतालें सगळें. सगळें तें आमी सोडून दिलें आतां. कित्या खातीर? थंय तुका हात घालप म्हणजे ते रोग न्ही रे बाबा. आं? काम करपाचें, शेत करपाची थंय हें आसा आतां, रावल्लें आसा. आं? खंयचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाता बेस्ड ऑन द कॅरींग कॅपेसिटी म्हणटा तुमी. हय, कॅरींग कॅपेसिटी तेंची तर हाय आहा. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट तितलो जावंक जावो न्हू. जावं. तितलो टॅक्स येता आसतलो. तो तितलो व्हडलो गार्बेज प्लांट आसूंक जाय, तितलो व्हडलो प्रोसेसिंग प्लांट आसूंक जायो. प्रोसेसिंग आनी कशें म्हाजो सदांच हें आसा, जर तर तुज्या त्या स्पेसान तुमी थंय तेंकां रेजिडेन्शियल हें कितकें दितले? आं? कसलीं घरां आसलीं तीं पयलीं? 20 पॉयंट प्रोग्राम. आयज 20 पॉयंट प्रोग्रामाचे थंय आतां 2-2, 3-3 मजली हें जालें. कोण आसा? पंचायतीचो तेजेर हें आसा, कंट्रोल आसा? कांय ना. आं? हेजेर तुमी जेन्ना ते इल्लीगल कितें करता पळय काय न्हू, तेजेर कोण आवाज हें करिना. ते ओगी रावता. तेंचे स्वताचे पंच आसा ते. थंयच कित्याक? खंय? आतां तूं पळयलो आसतलो, तो पंचाक चड पडलेलें आसा. तो म्हणटा कितें फाल्यां सकाळीं तेजे आपूण वाटेक वचत जाल्यार कितें करतलो सांग पळया? आपल्याक तेजे वोट मेळचे ना म्हणटलो तो. सो इंटरेस्ट आसा तो सगळो पॉलिटिकलायज जाल्लो आसा बाबा. पॉलिटिकलायज जाल्लो आसा. आनी आतां कशें आसा, आतां पावसान हें आतां चड जातलें. आं? आमचो जो रायट जो आसा न्हू थंय, आमी ओरिजिनल जे गोवन्स तेंचो आसले काय न्हू, आमची कितें दशा करून उडयली तेंच्यांनी. तुवें तर पळयलां आतां. तूं आतां ते प्लांटा कडेन गेलो, जस्ट हें सम हें फोटोग्राफ घे थंय. कळटलें तुका. सगळी सिवेज ती वचून आमचे थंय तळीं काबार केलीं, सगळे वॉटर बॉडीज काबार केल्यो. आं? हांव सदां म्हणटा, एक पयसो कोणाक दिलो गोंयकाराक, ते शेतकाऱ्यांक? ना, दिवंक ना. आतां तेंकां, तेंचे घाणीचो तेंकां त्रास जाता. कोणाक?
हेंका त्रास जावपाक लागलो. बरोबर मरे बाबा? थंय जी उडयता न्हय, तुमी रावता न्ही रे थंय? आं? तेंका त्रास जावपाक लागलो. सो नाव दे वॉन्ट दॅट इट शूड बी शिफ्टेड. कळ्ळें? आतां परतून प्रश्न येता. आनी खंयचे जेन्ना गांवांत तूं वयतलो तें हें घेवन, कळ्ळें न्ही? ते म्हणटाले तेंची गाण आमी आमच्या गांवांत कित्याक हें करतले? सारकें काय न्हू? सो हे प्रॉब्लेम जे आसा कोण आसा ते आमी आमचे प्रॉब्लेम आमच्या खातीर आमी स्वता तयार करता न्हू. आनी दे शूड हॅव टेकन द हें तेचें कॉग्निजन्स. कोणी पंचायतीन करपाक जाय. तुका खबर आसा न्ही तुजे कडेन कितको हें आसा. कॅपॅसिटी. पावर कितको आसा तुजे कडेन. आं? तुजे कडेन उदक कितकें आसा. हें सगळ्याचो विचार करपाक जाय. कितको उदक येता आमकां. आं? कांय ना. कांय तेजें प्लॅनिंगूच ना न्ही. लास्ट आतां सांग तुमकां दिसता हो सोल्युशन कितें हेजो? तुमी सोल्युशन सांगा आतां. सोल्युशन एक सांगता हांव. जो पर्यंत हे हांगासरले हे जे इलिगल जे सगळें कितें आसा न्हू भरती करपाचें हांगासर कोगीर भरती म्हणटा आमी आमच्या हितून कोंकणीन. तुमच्या वोट बँका खातीर हाडून तुमी जे पळय हें आसा मजेर बेजार जातले हांव उलयतां म्हणून. आं? पूण म्हाजो तांकां प्रश्न आसा. जेन्ना तुमी एका रुमान कितके लोक रावपाक शकता हेचो विचार करा. आनी ते इंदिरा नगर ही आमची पयली प्रॉपर्टी. कळ्ळें मरे? आमचो दोंगर तो. म्हाजो बापायचो. आमकां थंय जागा सुद्दां दवरलेली आसा. तेंय सांगता तुमकां. मदीं इंदिरा नगरच्या मदीं एक ग्रावंड कसो आसा. अजून थंय जागा आसा. आमचो MLA पयलींचो तो सांगतालो म्हाका. शिरोडकर थंय जागा आहा ती तुमकां एक कितके तरी 2 काय 3000 स्क्वेअर मिटर तुका जागा दवरला म्हणून. आं? आमी थंय सुद्दां वताना. कित्याक? ते हळशिकेन कोण रे वतलो? आं? हें सगळें जाल्लें आसा बाबा तें. हें आतां तरी हेंच्यांनी दॅट इज हें सामको तेंकां अलार्म दिल्लो आसा. तुमचो सोल्युशन एक तर थिंगा सेन्सस सामकें जावपाक जाय कोणाचें कितें घर कितें जावपाचें आनी ते इल्लीगल आहा तेंकां थिंगच्यान काडपाक तेन्नाच फर्दर सोल्युशन जातलें म्हणटा तुमी. सगळें बरे तरेन सगळें रेशनिंग जावपाक जाय तें. कळ्ळें न्ही? अरे बाबा जे पयलीं 20 पॉयंट प्रोग्रामाच्या अंडर जे पळय हें दिल्लें काय न्हू कोणाक घरांक बी हें दिल्लें काय न्हू म्हाका दिसता तितूनचे जवळ जवळ 75 to 80% जे लोक जे आसले काय न्हू पयलींचे दे हॅव शिफ्टेड टू अनदर हें. हांगासर तेंच्यांनी हेका दिला कित्याक पगडी दिला पयशे हें करून. इल्लीगल ते. आं? ते illegal इल्लीगल ते. जालें. They can't sell न्हू. तुका दिल्ली कशी गव्हर्नमेंटान तुका रावपाक जागा ना म्हणून दिल्ली. बरोबर काय न्ही? ते पूण सरेंडर आतां तूं करपाचें कितें ना. केलें तुमी तो सेल करता तेंच्यांनी कांय जाणांनी फ्लॅट घेतला त्या पयशांनी. आं? 5 वर्सांचे हेजेर तुका हें दिता ते. सगळ्यांनी आं. पूण कांय जाण आसा न्हू. सो तेंच्यांनी ताचो बिझनस केलो. जे कितें तुमचे बाबा तुमगे सोशली तुमी हें जे आसले कळ्ळें न्ही? तेजो तेंच्यांनी बिझनस केलो न्ही. पूण तेतूनच्यान ही घाण तयार जाता. सगळें हें तयार जाता. हेचो ते विचार करिना. हेचो विचार करपाक जाय. हेचो विचार करपाक जाय. नाजाल्यार हो प्रॉब्लेम आसा न्हू तुमी खंयी वचात तुमी म्हणटले कळ्ळें न्ही आमी शिफ्ट करा तो दुसरे आसा ते तुजी ही घाण तुज्या आपल्या गांवांत घेतले हें सत्य हां ते उलयला ते कांय जाण हाडटा मरे ते हेज्यो बी चिकन बी हें आसा न्ही चरबी ह्या बी हाडटा ती हाडून ते थंय व्हरून उडयता हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां. आतां वयर वतना आमी युनिटी मॉला कडेन वतना ह्या रोडानसून वता पळय काय न्हू थंयसर सुद्दां थंयच न्हू हेजो चडाव आसा थंय हाडटा उडयता काडून कोण उडयता जे कोण त्या हितून आसात ते त्रास सगळ्यांक कोणाक जाता आमकां सगळे पब्लिकेक जाता सगळो हो विचार करपाक जाय कळ्ळें सोल्युशन आतां ते तेंच्यांनी काडपाक जाय तेंच्यांनीच काडपाक जाय हांव म्हाज्या फॅमिलीन जर सांगलें न्हू बाबा हें करचें ना कॅरी करचें ना कळ्ळें न्हू जो हें आसा तो कलेक्शनाक येता न्ही कचऱ्याच्या तूं काडून तेजे कडेन तें कितें आहा तें करतले मरे सारकें तुमकां थंय हाडून कित्याक उडोवपाची कसली गरज दॅट मीन्स कितें दॅट इज एक्सेस फॉर एक्सेस